आजच्या दिसाक माझो सेकंड राउंड कंप्लीट जाल्लो आसा आणि हांव आतां मॅनिफेस्टो जे हांव कामां करतले लोकांची ते डॉक्युमेंट हांव घेवन लोकांचे दारार वता आणि म्हाका रिस्पॉन्स तरी आतां मेरेन बरो आसा आणि जे बी कामां आसतली सगळे व्यापारी आणि तेंचे संघटनाची सजेशन हांवें आयकलेली आसा. त्या भायर त्या प्रमाणे हांवें मॅनिफेस्टो तयार केला आणि त्या भायर जे बी आनी इश्यूज आसतले तेंचे ते एवरी 3 मंथ्स हांवें बरयल्ले आसा की नगरसभा आसतली म्हणून. जे बी इश्यूज आसतले ते म्हाजे फुड्यान मांडटले आणि हांव ट्राय करतले की म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शनान हांव जिखले जाल्यार हांव सगळे तेंची कामां करतले. आणि शी इज यंग, very fresh face, very dynamic, and will work for an answer to each and every problem of the people who are from this ward. Manifesto बरयल्लें आसा की हांगा ह्या बाजार मार्केट एरियात CCTV ना, which is the very essential thing in any market. कित्याक मार्केटातच सगळे प्रॉब्लेम जातात चडशे, चोऱ्यो म्हणा कितें म्हणा. आणि दुसरे जे पार्किंग लॉट हो एक अ बिग प्रॉब्लेम दॅट एव्हरीवन फेस इन द मार्केट. आणि तिने ही जबाबदारी घेतलेली आसा की जर ती निवडून आयली आणि आमकां खबर आसा ती निवडूनच येतली आणि वॉर्ड नंबरचे 9चे सगळे लोक तिका निवडून हाडटले आणि ती हे जे प्रॉब्लेम आसा CCTV म्हणा किंवा पार्किंग लॉट म्हणा किंवा लहान भुरग्यांक प्लेग्राउंड करपाचे तयार प्लस थंय एक नाला व्हाता तो पावसाच्या दिसा सगळे प्लेग्राउंड जे आसा ते उदकान भरता त्याची खोली वाडोवपाक कितलेशे असे कामां आसतले जे ती करपाक सोदता. नंबर 9 खातीर तेणी जे कितें ह्या मॅनिफेस्टोचेर बरयलां ती सगळीं कामां ते करतले हे हांवूय तुमकां विश्वास दिता.